लक्ष केन्ना ह्या हातूंतल्यान भितर देव खंय येता आनी कोणाक आशिर्वाद दिता हें केन्नाच कोणाक कळचें ना. किंवा तुमच्या शेजाराक बसलो तो कदाचित वळखीचो आसतलो, म्हणजे आमचो शेजारी आसतलो वळखीचो, पण कदाचित तो आसपाना. कदाचित थंय स्वामी समर्थी घेवन त्याच्या रुपान बशिल्लो आसतलो, केन्नाच कळचें ना. तुज्या खांद्यार हात दवरलो तुमकां केन्नाच कळचो ना. तुमकां मागीर घरा कडेन वतकीर कळटलें. ती अनुभूती मागीर येता आनी चड ती मागीर 40 वर्सांनी जातकीर येता. ताजे पयलीं जे आसात न्ही, ताजे पयलीं तर सगळे 40 वर्सां पयलीं आसता जय विठ्ठल आनी हरी विठ्ठल नेटान करता आनी मागीर जाम जालें या मरे आतां हांव ज्या मरे घरवया मरे म्हणटा, या मरे म्हणटा. पण ह्या सगळ्या हातूंत भितर परतून एकदां आयच्या दिसा हांव स्वामी समर्थाच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाता आनी देवा कडेन मागता. हांगसर बशिल्ल्या सगळ्यांची अंडरलायन करता देवा कडेन हांव उलयता पळय, हांव अंडरलायन करून सांगता की ह्या सगळ्यांचे एटीएम जे म्हणजे मनातले एटीएम आत्म्याचे कार्ड आसा ते घालते, जे कितें मागिल्लें तें तुवें फुडल्या 5 दिसां भितर करून दाखय. हो चमत्कार तो दाखयतलो, इतली म्हाका खात्री आसा. Like, subscribe, and get notified.